हांगा येवन आता कितके दीस जाले तुका आता जानेवारीच्या 6 तारखेर येयलेली तेन्ना तुका कितके दिसांनी बरें दिसलें 6 तारखेर हांवें पळय एकदांच केला त्या दिसा तुवें म्हाका हें पण दुसरे दीस संडे येयलो 8 तारखेर पत्ते येयले तेन्ना मागीर हांवें डॉक्टराक तुका सांगूंक थँक्यू डॉक्टर म्हणून तुवें सांगलें कित्याक तर हांवें सांगलें पळय म्हाका एकेच रातीन म्हाका बरें दिसलें म्हणून आनी हांव एकदम खोशी जाली डॉक्टर कित्याक खूब त्रास काडलेले हांवें फोडाफोडीचे म्हाका सांग देवाक आर्गां दिता तुका देवा इतली तुका हें दिला म्हणून दुसऱ्यांची सेवा करूंच्या आनी हांव सदांच देवा कडेन मागतली तुजे पासून म्हाज्या मागण्यान आता तुका बरें दिसता न्ही म्हाका खूब बरें दिलें डॉक्टर आनी तुवें म्हाका सांगलें इतले दिसांचो कोर्स म्हणून तरी हांव कशें करून येवंक सोदता कित्याक आमकां खूब त्रास जाता ती येवपाक ती सुटयाक पिरणासून येता तूं न्ही हय पिरणां सुटयाक आता कशें दिसता तुका आता डॉक्टरांनी दुकानार म्हाका दुकानार डॉक्टर हांव सुसेगाद दिसताना न्हिदेची टॅबलेटां घेताली ती पळय हांवें फोन केलो आतां वय आता टोटल बरें दिसता न्ही हय खूब बरें दिसलां फोडाफोड नाच जालें म्हाका न्हिदलें म्हणटूच कळटा कित्याक हांव म्हाका ती पेन नाच म्हणून म्हाका ही दूख आहा म्हणून कळना मातशें सकाळीं उठ्ठा आसतना मातशें दुखता मागीर म्हाका बरें दिसता हय आता कंप्लीट बरें आसा न्ही वय ओके आता तू हॅपी आसा न्ही हांव एकदम तुजें कितें म्हणणें आहा लोकांक अशें दुयेंस वय अहोल्या दुयेंसांक हांव लागीं हाडूंक सोदता जाय तेणांक सांगूंक सोदता कित्याक म्हाजे फाटल्यान हांवें दुसरे दिसा हांवें रोखडेंच दुसऱ्याक सांगलें तोय येवन गेलो आतां तेणें इंटरव्यू दिला वय तेणें दिला तुवें ताका सांगिल्लें न्ही वय तोय जालो बरो तोय सांगता आपणाक बरें दिसना म्हणून तेच भाशेन हांव आतां जायत्या जाणांक सांगूंक सोदता की म्हाजी होली पिडा कोण भोगता फोडाफोडा इतली बरी जाता फोडाफोड कोस ना ती पिडा म्हणून म्हणच्या इतलें हांव सांगूंक सोदता आतां ओके तुमचे ब्लेसिंग्सूच आमकां जाय तेंच तें वय देवा कडेन हांव सदांच मागतली बेस हांव तुमच्या हातीक आनी तुमचे पासत ओके थँक्यू